तर सगळ्यांक येवकार एक नव्या व्हिडिओचेर आयज हांव परत येयला ते स्पॉटाचेर तुमी पळोवपाक शकता ते फातर आनी हांगसर ती अजून तर उदक कमी आसा म्हाका आतां आमी ते फातराचेर वयता परत एक फावटी आनी आमकां दोन भाव मेळिल्ले आसा तेंचे कडेन वळख बीन करपाची उरला खूब काम आसा सो तेवूय बीन गरोवपा येयले आतांच आमीच आतां येयल्या तेवूय आतां येयल्या सो आयज आमकां पळोवया कितें जाता तें आनी बरें कितें लागत जाल्यार तुमकां अपडेट करता रोखडोच आनी हे पळय आतां फातराचें वचपाचें आमकां वचपा वाड मातशी टिपी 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 डिफिकल्ट आनी सत्यम हांगसर आसा ते थंय गरोवपाक वयता आसता हांव तेंचे कडेन मातशें सिस्टम करता आनी बरें दिसता खरें तर खूब तुमी अशें खंय मेळटा तेन्ना अशें उलोवपाक मेळटा सो पावस येना जाल्यार बरो पावस येयल्यार मातशें बेजार जाता सो आतां पळया तुमी कितें जाता तें वाट हांगा कसली सारकी फातरांतल्यान वचपा पडटा बरें कितें तर पांयां घालपाक कितें तर जाय कळटा येना असले वचपाक तुमी कितें हाडला लायव बेड हाडला आमी सुंगटां हाडल्या लास्ट टायम ताल्ली पाले मरे खाता पण हय हांव वयता फातरा वयर हांगसर फातर सुद्दां गरोवपाक मेळटा पूण ते मरे मागीर काटाळ मारता सांग मरे तुगे बद्दल कितें नांव तरी सांग न्हू म्हागे नांव डायरेक्शन आनी खंयच्यान हांव फोंड्यांतलो आनी स्टावयल्यान आमगेले सिस्टम सारकें मरे सिस्टम पार्ट देंगे काटा बिग कॅच पयर म्हाका बरो लागलो थंय आनी आमी भरती बॉल म्हणून वयर सरपाक करतालो पळय न्हू अरे येयलो तो फातरां आपटोन पडलो परत तेका प्रॉब्लम जालो आतां काडया सो हांव तुमकां मेळटा रोखडोच थंय फातराचेर वयता मोबायल घेवन वचपाक जावना म्हाज्यान ओके आमी वयता आतां आमगेल्या स्पॉट घेवपाक रेनकोट घेता वचपाचें वस्तूर वाट रे इमेल्या चोडपा दवर आमचे परत फार मारता तो देवा मार मारता हा कशें कोना कश्ट जातालो बेश्टेंचो वार चड मारता वेळ अंदाज दिसता का ओके वाऱ्याचेर वयता सत्यम फस्टूच कास्ट केल्लो सत्यम ताका जाल्यार पळय कितें लागलें हा पयरच्या मरता सेम सत्यम हांगा आवय देवा सामकें पिपूर आरे गोर मॉडल आहे सत्यम पळय गोर सारको बारीक लायल्यार मागीर असो लागता मातसो मोठ चेंज करतो नाजाल्यार एक 20 काड कडयेवेत करता सत्यम कडयेवेत करता हांवें गोर मॉडेलो ओके सत्यमा सद्या मेळ्ळें आसा पयलीं नुस्तें ओके ओके लावन दवरुया आमी कितें पळोवया आसल्यार सो आतां आमी मग्न विचार केला हांवें सत्यमान की हांगसरच वयर आमकां ते सायडीच्यान गरोवपाक मेळना वयर ते सायडीच्यान कळ्ळें ती रफ सी आसा आनी थंय वचपाक मातशें रिस्की आमी रिस्क तशें घेतना हांगा गरयतलो म्हणल्यार हांगा सगळ्या फातर आसा सगळे आनी हांगा पळय हांगा नुस्तीं आसा कळ्ळें न्हू सत्यमा खबर ना गोबरे गा रॉ फिश कितें म्हणटा तें हांगा सगळें आसलेलें आसा सगळें कळ्ळें न्हू आनी कुल्ली हांगसर खूब आसा आतां आमी प्लॅन केला की वांयचो गोरो लायलो पळय न्ही हो पळया तुमी केदो तो ब्लर जाता मातसो पूण तुमकां कळ्ळें सायज कितें ती न्हू बश केल्यार कळटा सो हांव तो बारीक गरो लायता आमी आनी पळयता बारीक गरो लायल्यार नुस्तें लागपाक शकता कुल्ली लागपाक शकता सो आतां आमी तें डिसायड केलां आतां आमी कडये बेत करपाक आनी आमगे फीश पॉंड आहे पळय एक फीश पॉंडा भितर आमगे एक नुस्तें आसा हें बारकेलें सत्यम जालें ओके आतां आमी चेंज करया रे हय पळया तुमी यें बारकेलें तें बारकेलें सेम ना रे तें सत्यम अरे सेम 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 बरें बरें कडक कडक फ्राय करया ओके तुमी पळोवपाक शकता आतां एक मोठो सायज लागला म्हाका तेज्या परस मोठो आसा इल्ली मोठो वयता ओके हे पळया जबरदस्त सायज म्हणल्यार नॉर्मल सायज ओके आमकां मच्छी येवपा लागून आनी ताका मातशें काडपाचें लायव्ह धरया एक लायव्ह आसा हांगचें लायव्ह आसा आनी एकाय सोडलो आमच्या टँकान फीश पॉंडान हांगेल्या 2 जालीं एक म्हणटा ताका सद्या पोलीस मारलो आनी 2 आसा हाय बेबी
ओके तेका हांगा जोडिता आनी पळोवया कितें मेळटा जाल्यार मुखार. तर सत्यमान मातशी मोटी लागले आसा, म्हाज्याकूय मोटी दिसते पळया. बरी सायज पळोवपाक शकता. आतां हांव रोड दवरता. हे म्हाज्याकूय मोठो दिसता म्हाका न्हू. हय आवूश पळया सत्यमा लागला. सो आमच्या फीश पोंडा घाल्या मरे. चड भितर गेलो मरे तेका तो. आसूं थंय हाड आतां कोण रे आसा गोबरो पळय कितें गोबरो न्हू तें कितें म्हणटा म्हणून कोणा खबर. पूण बरें येते ते म्हाका दिसता खातालें दिसता म्हाका. तें सारको काड तुमी पळोवपाक शकता. कितें म्हाका खबर ना तें कितें तर म्हणलेलें म्हाका याद ना. पूण सायज बरी आहा. मातसो राव हें करया. ग्रुपर कितें म्हणटा म्हणून कोणा खबर तेका. पूण काटी बी आसता तेका. पळया तेका बरें सायजा. कितें खबर ना. काडया मरे काट लागता तेगेले. खबर ना काट लागता तेगेले. राव ते काडया सिस्टमॅटीक काडया तेका. तर आतां आमगे इतलो सिस्टम जाल्लो आसा तुमी पळोवपाक शकता. कितें म्हण तें तर म्हाका वारें खबर ना. आनी इवनींग जाली. इवनिंगचो आमकां कांयच हांगसर हें मेळना आमकां बायट चड नासलेलो. आनी बिकॉज सी सारकें रफ जाल्लें आसा दर्यो. आनी तुमी पळोवपाक शकता सकाळीं तर अशें नासलें बट सामकें आतां रफ जाल्लें आसा. आनी हे टायमाचेर तें फातराचेर रावन गरोवप बी म्हळ्यार सामकें डिफिकल्ट. थंय वचून तें चड सामकें नाकतें बरें कित्याक तुजी मागीर लो टायड आसा ती 10:30 आसा. सो आतां आमी दुसरे कडेन वयता ते थंयच्यान मागीर तशें घर वयतले. सो आमी बेश्टे घर वयता बेश्टे थंय मारून या म्हणटा तेका. आनी तर हांव मुखार पळोवया एंडींग करचें अजुनी मुखार सिस्टम करया. तर आतां आमी घर पावले आसा. आमी त्या सायडीच्यान गेल्ले बट ते सायडीच्यान चडच हें करतालें कितें म्हणटा तें वारो मारतालो आनी सारको काळोख जाल्लो आनी बेजार जालो सारको. आनी आत्तां घर पावले आनी टायर्ड जाला आसा. पांय सारके भरले मागले उबरावर रावन. आनी सांगपा म्हणल्यार तुमकां की व्हिडियो हांगाच कवर करता. आनी तसोच चॅनलाचेर सबस्क्रायब करात आनी तें नोटिफिकेशन आसा तें मातशें प्रेस करून दवरया. बिकॉज व्हिडियो अपलोड केलो म्हणटा तुमकां रोखडोच नोटिफिकेशन येतलें. आनी लायक करा तसो शेअर करा. अजुनी जर कोणाक खबर नासता प्लीज मातसो शेअर करात. आनी इंस्टाचेर फॉलो करा मातशें. इंस्टाचेर हांव सदां एक्टीव आसता. तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कोणाक खबर आसता तांकां. पूण इंस्टाचेर फॉलो करात आनी व्हिडियो शेअर करा. ओके हांव मेळटा तुमकां नेक्स्ट व्हिडियोचेर.